हे कॅटेगरीचे लोक असले तांकां हे देशान कसलेच स्थान नसले, तांकां हे देशान सदांच एक सर्टन क्लासान एक्सप्लॉयट केल्ले. ते लोकांक हे देशाचे मेन स्ट्रिमान हाडपाचो प्रयत्न, ते लोकांक हे देशाच्या घडणुकेंत वांटो घेवपाचो संदी आनी हे लोकांक घेवन हो देश घडोवपाचो जो बाबासाहेब आंबेडकरान कॉन्स्टिट्युशनाचे जरियेन एक स्ट्रॉंग फावंडेशन, एक स्ट्रॉंग बुनियाद हे आमच्या देशाची घाली. कित्याक खंयचोय देश जशें खंयच्या ऑर्गनायझेशनाची जो पर्यंत बुनियाद भक्कम नासता तो पर्यंत तो उबो उरूंक शकना. तशी स्ट्रॉंग बुनियाद हे सगळ्या लोकांक एकठांय करून त्या लोकांक हे देशान स्थान दिवन तांकां मान दिवन आनी तांकां रिकॉग्निशन दिवन जी गेली ताजी भरपूर एलर्जी हे BJP आनी RSSच्या लोकांक जाली. आनी जे लोक एक सर्टनूच क्लास आसलो ते देश आनी देशाची इकॉनॉमी चलयताले तांकां त्या खातीर बाबासाहेब आंबेडकर हो नांव आनी हे विचाराची सदांच एलर्जी आसली. ती आजूय प्रथा तांची क्रोनी कॅपिटलिस्ट, थोडेच बिझनसमॅन, थोडेच धंदेकार आनी सर्टन क्लासाच्या लोकांक घेवन हो देश चलोवपाची, धंदो चलोवपाचो जो प्रक्रिया चालू आसा तातूंत तांकां बाबासाहेब आंबेडकर हो विचारधारेचो सदांच त्रास जातलो. आनी तो तांकां त्रास जो जाता तो केन्ना केन्ना तांचो कंट्रोला भायर वता. आनी काल जे अमित शाह उलयलो तशे तरेन तांचे विचार लोकांच्या मुखार दिसता. हे विचारधारेचे विरोधान म्हाका दिसता काँग्रेसूच म्हणून न्हय, प्रत्येक देशाचो नागरीक आज उठपाची गरज आसा. BJPक उत्तर विचारपाची गरज आसा आनी तांचो निशेध करपाची गरज आसा. आमी काँग्रेस पार्टी म्हणून अमित शहाचो निशेध करताच. आनी अमित शहा म्हणटा तो कितें आमी हाजे पयलींय पळयलां. आनी अमित शहा म्हणटा ते BJPचें चित्र जे आज लोकांच्या मुखार तांचे विचार घेवन सबंद फुडल्यान आयला. म्हाका दिसता आज देशाचे लोक उठून BJPच्या लोकांक हाजेर उत्तर मागपाची गरज आसा. आम्ही जाणात की आम्ही बाबासाहेब आंबेडकराक आम्ही मानतात. आंबेडकर जयंती म्हणून पासून सेलिब्रेट करतात. आणि आम्ही स्वतःचे न्ही की आंबेडकर एक बॅरिस्टर म्हणून आशिल्लो, बरो शिकला आणि बरो आमची फाउंडिंग फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ही वॉज द ड्राफ्ट्समॅन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन अँड देअरफॉर द काइंड ऑफ रिस्पेक्ट अँड द लेवल दॅट वी हॅव टू कीप ऑफ सच पीपल is across party lines, is across any political affiliations or even across any religions. Just because a person is a Dalit leader does not mean to say one should come forward and insult. This is very cruel and we are all standing in support of our leaders who have stood up to oppose this kind of attack on Babasaheb Ambedkar, and we stand in support with the Congress party which believes in equality, in brotherhood and respecting one another. And I think that this kind of a signal which is being given by the BJP is very bad, and I don't think this kind of thing should ever be done. And for this reason I come to stand in solidarity with my leaders and with our Congress party and say and condemn this incident of insulting Babasaheb Ambedkar. सर मदी जे आमचे अध्यक्षान आणि बाब कालुसान आणि सुनील बाबान सांगला ते प्रमाणे आज आमी एकठांय जाले हांगा निशेध करपाक जो स्टेटमेंट होम मिनिस्टर अमित शहान केलो. आनी म्हाका दिसता हो कॅज्युअल असो स्टेटमेंट न्ही, ही खरी भावना जी BJPची आसा तांच्या काळजा मुखार ते असले स्टेटमेंट करून लोकां मुखार पावता. तांकां कितें ही भावना की आमचे संविधान जे आसा ते नश्ट करपाचे, बदलून उडोवपाचे. आनी जे आमचे देशाचे फुडारी, महान फुडारी जसो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आनी महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू यांनी सगळ्यांनी पळय बुनियाद घातल्या. असले आमकां संविधान घडून हाडून दिला आमच्या लोकां खातीर, गिवींग अस नॉट ओन्ली अ गुड कॉन्स्टिट्यूशन बट गॅरंटींग द फ्रीडम ऑफ अँड रायट्स ऑफ द इंडिविज्युअल citizen of this country. आणि हे पळय रायट्स, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ डुईंग वॉट एवर वी नीड टू डू विच इज बींग कटेल्ड बाय दीस गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता तांकां हो पयलो तेंचो प्रयत्न हे लोकांचे पळय अधिकार आसा, लोकांचे पळय रायट्स आसा ते चेपून उडोवपाचे, तेचेर दबाव घालपाचो. तांकां हांगा गोंयान आनी देशभरान भयाचे वातावरण निर्माण करपाचें हे तांचें म्हाका दिसता भावना. हे पळय आंबेडकर जावन आसा फॅशन, कसली फॅशन? हो आमचो महान फुडारी देशाचो
ताणें आमकां हें संविधान घडोवन हाडपाक ताजो एक व्हडलो म्हत्वपूर्ण भाग आसा आनी जे आमी आतां रायट्स सगळे इन्क्लुडींग द BJP फेलोज ते संविधानाक आसा आनी हें संविधान हें चेपून उडोवपाक सोदता आनी आंबेडकराचो असो अपमान करून हो जावन आसा आमच्या पुराय देशाचो अपमान एका नागरिकाचो अपमान अशें आनी हेज्या पासून म्हाका दिसता ह्या होम मिनिस्टरान ह्या अमित शाहान रेजिग्नेशन दिवन देशा मुखार एक आपणाची एपॉलॉजी दिवपाची गरज आसा. काल त्यांचो एक प्रोटेस्ट जालो, तेंच्यांनी सांगले मिसकोट केला म्हणून तेका. अमित शहाचे भाशण राज्यसभा टीव्हीचेर लायव्ह आसा. म्हाका दिसता ते तुमी आयकचे आनी अमित शाह कितें उलयला तें क्लियर आसा. तातूंत मिसकोट करपाचो प्रश्नूच येना. आनी दुसरे BJPच्या ट्विटर हँडलाचेर फोटो सोरोसाचो घातलो कोणें? ओरिजिनल फोटो आंबेडकराचो आशिल्लो, तो चेंज कित्याक केलो? म्हाका दिसता BJPन हे डायवर्जंट टॅक्टीक्स बंद करचे आनी अमित शहान म्हाका दिसता माफी मागपाकूच जाय आनी रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. थँक्यू. दोतोर गेले रे.